चाऊमाळ्यां बोलू सौम्य तुझे मुका जमल्या उपकारातून अर्गा पाठून बलिदान हे भेट गयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आज आयतार ऑक्टोबराची 4 तारीख सगळे फ्रांसिस्कन कुटाम आसिसीच्या भगवंत फ्रांसिसचे स्मरण करन तसो उगडास काढून ताचे फेस्त आचार सुन ताका मान दिवन देवाक अर्गां दिता. आनी एक क्रिस्त क्रिस्तसो आरसो म्हूण नांव वाडुल्लो सुम्याचे दाग ख्रिस्ताचे घाई आपल्या कुडींत ववयल्लो भगवंत फ्रांसीस ताच्या विधेयपणा वरवीं ताच्या भक्तीपणा वरवीं ताच्या दुर्बळकाये वरवीं ताच्या वांजेलाच्या त्यागाच्या सक्रिफिसाच्या सेवेच्या मागण्याच्या ध्यानाच्या स्पिरिता वरवीं भविसभेंत एक भोव वर्ती सकत जावंक पावली. आसिसच्या सान फ्रांसिसान दादल्यांक ह्या जाग भावांची वर्द घडली. पयली वर्द स्त्रियांक दुर्बळी क्लारांची भितरल्या माद्रीची दुसरी वर्द घडली आनी लायिकांक काजारी दादल्यांक आनी स्त्रियांक वांजेलाच्या स्पिरितान सोम्या जेजूचो लक्षिल्ल्यान मोग करियेत तसो फाटलो करियेत म्हळ्ळ्या एका दिशेन सेक्युलर फ्रांसिस्कान वर्द घडली. असल्या महान संताक आयच्या दिसा आमी मान करनासतना ह्या येवक्रिस्तच्या संभ्रमा वेळार बलिदाना वेळार तसो स्पिरेत आमचेर देवन येवन दी म्हणून देवाची कृपा आमी प्रत्येक रितीन मागया. आज आमी फ्रांसिस्कन कापुचीन फ्राद सर्व आमच्या दानींचो आमच्या पोषकांचो हितैशींचो स्पॉन्सर्स डोनर्स आणि बेनिफॅक्टर्स तुमचो सर्वांचो उगडास खाण तुम्ही आमच्या मिसावांत दिवचो सहकार ती मजत तो आधार परत उगडास खाण तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या मिसा वेळार तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक रितीन मागता. आमच्या अस्कतकाये वरवीं आमी पातकां केल्यांत हीं पातकां उगडासाक आमी हाडया. देवाचें बोक्साणें मागून सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसून बगेव सुद्दां सामकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं
आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सासणाचे जिवीताक पावो. आमेन. देवा दुर्बोळ्यांच्या बापा भगवान फ्रांसिसाक तुवें जेजू सारको दुर्बोळ आनी कालतो केलोय. ताच्या पावलांनी चलून जेजूचो पाटलाव करूंक आनी तुका मोगान आनी संतोशान एकवटोवन जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता ताच्या दाखामळ्या विशीं. म्हजें मोगा गीत गायता. एका पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाखामळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी फातर काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवाली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक बुरूज बांदलो आनी थंय कळम बी तयार केली. तो मळो
ताका दाखो दितलो म्हूण तो आशेवन रावलो पूण ताणें दिल्यो रानवट दाखो तर आतां जेरुसलेमाच्या निवासच्यांनी आनी जुदाच्या मनशांनो म्हजे आनी म्हज्या दाखा मळ्या मदें न्हीद करा म्हज्या दाखा मळ्याक हांवें आनी कितें करूंक जाय आसलें आनी तें हांव करिनासतना रावलां तो म्हाका बऱ्यो दाखो दितलो म्हूण हांव आशेवन रावलो पूण ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो तर आतां म्हज्या दाखा मळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता हांव ताची वय काडतलो आनी तो सरो वस्तो जागो जातलो ताचो दोरो खसलावन घालतलो आनी तो पांयांतळो मोस्तून वेतलो हांव तो पार जावंक सोडतलो कोणसो तो भेणचो ना वा कोणसो ना तांतू जिलकुटां जातली आनी खांटे कुटे वाडटले कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां आज्ञा दितलो दळभरांच्या सर्वेस्पराचो दाखा मळस इज्रायलाचे घराणें आनी जुदासो लोकस ताचे आपुरबायाचें जड तो न्यायनितीची आशा धरून रावलो पूण ताका पळोवंक मेळ्ळो रक्तपात तो प्रामाणीकपणाची आशा धरून रावलो पूण ताका आयकूंक मेळ्ळी बोबाट देवाचें उतार हें देवाचें उडुकार गीत गाया तंत्रळाच्या सुकण्यान सोम्या गीत गाया तुम्ही गोड्या डोंगरानो ताशी महिमा गाजया सर्व जीवी संगी आम्ही ताका ना वाड्या गाजोया मी सोम्या कीर्ती देवाची देवाचोरुया मी गाजोया आता गाजोया सदा दर्या वाराला रानो सोम्या गीत गाया उदकांतल्या सर मासल्यानो सोम्या गीत गाया तुम्ही उज्या हव्यानो ताशी महिमा गाजया सर्व जीवी संगी आम्ही ताका ना वाड्या गाजोया कीर्ती देवाची देवाचोरुया मेरुया स्तुती दीताची गाजोया आता गाजोया सदा पाचव्या ताणा रानानो सोम्या गीत गाया धरती माती मोळ्यानो सोम्या गीत गाया गाजोया आता गाजोया सदा पृथ्वीच्या सरसनानो सोम्या गीत गाया निंट्या जाणट्या मनशानो सोम्या गीत गाया देवाचोरुया मेरुया स्तुती दीताची गाजोया आता गाजोया सदा सां पावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा भावा भयणीनो कसलोच कंत उस्को धरिनाकात हरीक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत करा तेवट आमच्या जणवयेन आटापूक नजो जल्लें तें देणें
देवाचे समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्तूच्या एकवटान शाबीत रखतलें। शिकी बाबा भयणीनो, जे कितें सत आनी जे कितें मर्यादेचें निर्मळ नितीचे मोगापात आनी बरें मनापात तशेंच उत्तम म्हूण लेखचें आनी उगलेकेक फावो जाल्लें तसालेचेर तुमचें गमन व्हरा। म्हजे लागचें तुमी कितें शिकल्यात वा घेतलां आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा। समाधान दिता तो देव तुमचे सवें आसतलो। देवाचें उतर हें देवाचें उडकार। हालेलुया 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 हालेलुया। Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक ही एक वपार सांगले। एकलो भुंयकार आसलो, ताणें एक दाकामळो लायलो, ताचे भोंवती एक वय गेली, ताच्या मदें दाकारोसांक एक घण्या फोंड खणलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें। उपरांत मळो ओकलांक गिणीक दिवन तो परगवांक गेलो। फळो पिकसो वेळ येतस गिणी बाबतीं फळासो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें ओकलां सरशीं धाडलें। पूण त्या ओकलांनी ताच्या साकरांक धरलें आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले, दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो। परत्यान ताणें पयलेच्या परस चड हेर साकरांक धाडलें, पूण वकलांनी तांकांय तेच परीन चलयलें। शेवटी ताणें आपल्या पुताक धाडलो। म्हज्या पुताक कोणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें, पूण पुताक पळयतस ते वकलांचे एकामेका लागीं म्हणाले, आळे दायजांचो वरेसदार येया, ताका आमी लागाड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें। अशें ताका तांणी धरलो आनी दाकामळ्यांतलो भायर वण घालन जिवेशी मारलो। तर दाकामळ्या सोदनी पाटयेतस त्या वकलांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नसट्यांक तो लगाड करतलो काडतलो आनी आपलो दाकामळो फावो त्या वेळार गेण फारीक करतल्यांक गेणीक दितलो। ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हें बरी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मू, बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडुल्लो फातोरूस जावंक पावलो मुल्या फातोर। सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र।
सोम्याचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका ख्रिस्ता। जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, लाउदातो सी ह्या नांवान आमच्या मंगळूर दियेसीसींत फिरगजींत तशेंच कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव परिसर संरक्षण करचें, रूख जडां लावचें हें प्रयत्न आरंभ जाला। लाउदातो सी हाचो ध्येय हो परिसर, ही सृश्टी, ही पृथ्वी, ही माती उदक पालन करचो आनी सांबाळचो। लाउदातो सी हें एक्सप्रेशन, ही उसरणी पयले पावटी 13व्या शतमानांत आसिसीच्या सांत फ्रांसिसान वापरली। आपूण मोरच्या थोड्या वरां पयलें सांत फ्रांसिसान रस्नाराक होगळसून एक गीत घडलें आनी तें गायन केलें। रस्नाराक होगळसूनच्या ह्या गीतांत तवळ तवळ फ्रांसिसान लाउदातो सी म्हणलें एक्सप्रेशन वापरलें। लाउदातो सी म्हळ्यार बी प्रेज्ड, होगळप जावं, होगळप जावं रसनार देवाक, होगळप जावं जेजू क्रिस्ताक, होगळप जावं पवित्र आत्म्याक। हें गीत बावा सुर्या भयणी संद्रा म्हूण प्रख्यात जालां। द कॅन्टिकल ऑफ क्रिचर्स, द कॅन्टिकल ऑफ द सन म्हणोनय फमाद जालां। ह्या गायनांत आसिसीचो सांत फ्रांसीस देवाक होगळप दिता, कित्याक सुर्याक संद्रांक तारांक तुवें रसलाय, उज्याक उदकाक वाऱ्याक तुवें रसलाय, सुर्याक वाऱ्याक उज्याक आसिसीचो फ्रांसीस भाऊ म्हणून ह्या गितांत उलो करता। संद्रेमाक उदकाक भयण म्हणून आसिसीचो सांत फ्रांसीस उलो करता। पिडेक आनी मरणाक तो भयण म्हणटा आनी पृथ्वीक ह्या धर्तीक तो माता म्हणून उलो करून हो परिसर एक कुटाम आनी परिसरांत आसची हर एक रसना, हर एक जिवीक आमी भावाचो मान दिवंक आसा, एका भयणीचो मान गौरव दिवन सांबाळूंक आसा म्हणून 13व्या शतमानांत ताणें उलो दिल्लो। सांत पावलून फिलिपी घरांक बरयल्लें बरयल्ल्या पत्रांतलें दुसरें वसाप आमी आयकलें, अध्याय 4:6-9। थोडे भोव महत्वाचे संगती आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आटापून आसात। पयली, कंत हुस्को धरिनाकात, सांत पावलो म्हणटा। दुसरी संगत, तुमची हर एक गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक तुमी समर्पया। तिसरें, जें कितें नितळ सत नितीचें मोगाचें मानापात्राक फावो जाल्लें तें उत्तम, तें सर्वोत्तम त्या संगतीचेर तुमी गमन दिव्या दिया। आनी चवथी संगत, देवाचें समाधान तुमकां क्रिस्ता मरिफात लाबतलें। सांत पावलूची हीं उतरां आसिसीच्या सांत फ्रांसिसाक खरीं जावन लागू जातात। मदर तेरेजाचो फेवरेट सांत, मोगाचो सांत आसिसीचो सांत फ्रांसीस। पादवाच्या सांत आंतोनीक प्रेरण जाल्लो आसिसीचो सांत फ्रांसीस।
पाद्रे पियानु विस्मित पायन पोळैलो देखुलो संत आसिसिसो संत फ्रांसिस आणि ह्या आसिसिच्या सांत फ्रांसिसान ताची कंत आणि तसो हुस्को सक्कड देवाक समर्पण दिलो। ताच्या परिवर्तनाच्या बदलावण्याच्या सुरवेर दम्या नकोपेलांत मागोन आसताना ताका सोम्या सतालो आयकलो। फ्रांसिस वोस आनी कसलोन पडचे ती इगर्ज तूं दुरुस्त कर। ही इगर्ज दुरुस्त करच्या इराद्यान आसिसीच्या सांत फ्रांसिसान आपल्या बापायचे पयशे काडले आनी बापायक हें कळीत जाल्लें फ्रांसिसाक आपल्या पुताक तो सोर म्हणून आपयता आनी म्हाका न्हीद जाय म्हणून आसिसीच्या सांत फ्रांसिसाक ताच्या पुताक गवळी बापा सरशी ओडता आनी म्हाका न्याय दिवंक जाय म्हणून फिर्याद म्हणटा। त्या घडये आसिसीचो सांत फ्रांसीस आपूण नेसिल्लेंस वस्तूर काडता विणगो जाता आनी तें नेसिल्लें वस्तूर काडून आपल्या बापायक दिवन बिस्पा हुजीर आनी तें जमो जाल्ल्या लोकां मदें वडा ताळ्यान सांगता आज तावन पियेत्रो बेर्नाडोने पीटर बेर्नाडोन म्हजो बापोय न्हय आज तावन म्हजो खरो बापोय सर्गींचो बापोय तो आमचो रसणार। ह्या उसरणे वरवीं आनी ताच्या त्या विणगेपणा वरवीं आसिसीच्या त्या फ्रांसिसान त्या दिसा ताचें विदयपण ताची दुर्बळकायेची जिणी ताची त्यागाची ताच्या सेवेची ताच्या मागण्याची ताच्या वांजेलाच्या जिणयेची तो स्पिरीत ताणें व्यक्त केलो। हर एक कंत हुस्को त्या घडये देवाक ताणें समर्पिल्लो। दुसरें आपणें हर एक संगत त्याग केल्या उपरांत एक संन्यासी जावन जियेवन आसतना आपली गरज कितें आसा ती गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक ताणें समर्पिलें आनी हेंस तुमी करूंक जाय म्हणून ताच्या संगात्यांकी ताणें शिकयलें। सोम्य जेजूसो भोव लक्षिल्ल्यान मोग करूंक जाय सोमी मनीस जाल्लें तें घडीत म्हज्या जिवितांत अनुभोग जोडूंक जाय तशेंच सोमी क्रुसार मरण पावल्लो ताचें कश्ट हांवें भोगूंक जाय म्हणली एक भोव वरती आशा ताका आसली। सोमी मनीस जाल्लो जेजू बाळशें जाल्लें तें घडीत म्हज्या जिवितांत अनुभोग जोडच्या खातीर ताणें गर्दनाचो गोठो बांदिल्ल्या वेळार जिवोस जीव बाळशें देव बाळोक ताच्या हातांत आयिल्लें एक नावाल तशेंच सोम्याचे कश्ट ताचे गायी म्हज्या कुडींत भोगूंक जाय म्हणल्या अत्रेगान आसल्या आसिसच्या सांत फ्रांसिसाक सोम्यानच ताचे गायी ताच्या कुडीर कंसले। जें कितें नितळ निर्मळ नितीचें मानापात्राक मोगा पात्राक फावो जाल्लें उत्तम संगतीचेर गमन दवरा सांत पावलून सांगली ही उतरां आनी आसिसच्या सांत फ्रांसिसाक भोव उत्तम सर्वोत्तम ताच्या जिवितांत आसल्लें तस सोमी जेजू क्रिस्त आनी त्याच सोम्या जेजू क्रिस्त वयर ताचें गमन संपूर्ण तरान संपूर्ण माफान तो दिता। दम्यानोचें तें कोपेले ते इगर्ज ताणें दुरुस्त केली उपरांत सांत पेद्रुची पेद्रुचें कोपेल ताणें दुरुस्त केलें ताच्या उपरांत थंय आसलें पुरुशंकुला कोपेल ताणें दुरुस्त केलें आनी पुरुशंकुला कोपेल तो जागो ताका ताच्या जिबिताचो भोव मोगासो जालो आनी थंय तावन अरंभ जालें ताचें नवें जिवीत परिवर्तनाचें जिवीत बदलावणाचें जिवीत थंय तावन ताणें लोकांची आनी पवित्र सभेची
सेवा करूंक देवाची सेवा करूंक ताणे आरंभ केले। देवान समयान ताका दिल्लो आदेश वोसू कसलोन पडची ती इगर्ज तू दुरुस्त कर। ताणें इगर्ज मात दुरुस्त केल्ली न्हय, ताणें सगळी सगळ्या पवी सभेंतच बदलावण हाडली। कथोलीक मावल्या भावार्थ लोकां थंय ताणें जिवाळ केलो। नैतीक जिवीत, आत्मीक जिवीत, आध्यात्मीक जिवीत पवी सभेंत ताणें जिवाळ केलें। अशें सगळी पवी सभास ताणें दुरुस्त केली। असिसो सांत फ्रांसीस सरल्या 100 वर्सां उपरांत उदेलो इटलींत आनी एक भोव व्हड कवी दांते आलिगेरी ताची एक कवन भोव व्हड कवन डिवायन कॉमेडी। ह्या डिवायन कॉमेडीचो तिसरो भाग जावन आसा पॅराडायस। आनी ह्या पॅराडायसाच्या 10व्या गितांत हो दांते आसिसच्या सांत फ्रांसिसा विशयांत उल्लेख करून सांगता। हो सगळो संसार काळोखांत आसताना, सगळो संसार निस्तेज जावन निराश जावन आसताना आसिसी जावन सांत फ्रांसीस सुर्या बरी उदेलो। 13व्या शतमानांत आसिसी जावन सुर्या बरी उदयल्लो सांत फ्रांसीस आजुनी ताची किरणां, ताचो उजवाड, ताचें प्रेरण भोव बलिश्ट आसा। आयच्या दिसा आसिसच्या सांत फ्रांसीसाचें फेस्त आमी संभ्रमतना, तर कसलें लिसांव ताचें तावन आमकां शिकोव घेत। सोमयान फ्रांसीसाक सांगलोस तो तीं उतरां वस कसलोन पडची ती इगर्ज तूं कर। आज कसलोन पडची इगर्ज मात्र न्हय, आज आमचें जिवीत आमी दुरुस्त करूंक आसा। एक कार पाड जाल्यार आमी रिपेरी करता, दुरुस्त करता, सर्विसिंगाक दिता। वाहन जावं दी, आमचें घर जावं दी, एक वॉशिंग मशीन जावं दी, फ्रिज जावं दी, टीवी जावं दी, पाड जालें म्हणून आमी उडयना, पूण ती दुरुस्त करन, ती रिपेरी करन, सर्विसिंगाक दिवन परत आमी उपयोग करता। तशेंच आमच्या जिवितांत देवान आमकां भावार्थ दिला। कथोलीक मावल्यां दिल्यांत कुटुंबा जिवीत दिलां, नैतीक जिवीत दिलां, सामाजीक जिवीत दिलां, आनी थोड्या संगतेनी आमी मस्त शेळेवन आसां, आमचें जिवीत कुंभ जालां। आनी थोडीं मौल्यां कसलोन पडल्यांत, आनी कसलोन गेल्लीं हीं मौल्यां कुटुंबा जिवीताची जावंक पुरो, नैतीक जिविताची जावं दी पुरो, आमची धर्मीक जिवीत जावंक पुरो, आध्यात्मीक जिवीत जावंक पुरो, तें परत दुरुस्त करूंक, नवीकरण करूंक आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता। देखून आसिसच्या सांत फ्रांसिसा बरवीं आमचे सर्व, आमची सर्व खंत आनी हुस्को देवाक आमी समर्पया। आमची हर एक गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक आमी समर्पया। जें कितें नितीचें, जें कितें नितळ, जें कितें उत्तम मनापात्र आनी मोगपात्र त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी गमन दिवया। थवळ देवाचें समाधान क्रिस्ता मारिफात आमकां लाबतलें। सांत फ्रांसिसान सांगचें आसलें, इफ गॉड कॅन वर्क थ्रू मी, ही कॅन ऑल्सो वर्क थ्रू यू। जर देव म्हजे मारिफात काम करता, काम केलां, तर देव तुजे वरवीं काम करतलो आनी वर्ती कृत्यां कर्ण दाखयतलो। फ्रांसीस आमच्या जिविताक प्रेरण, आदर्श आनी मेलफंथ। आनी आमची बदलावण, आमचें परिवर्तन आनी आमची जिविताचें थोडें दुरुस्त भोव गरजेचें। ह्या
जिबीत आमी दुरुस्त करया, रिपेरी करया, बदलावण हाणया, आणि हे बदलावण हेरांच्या बोरेपणाक, हेरांच्या यशस्वेक आणि येळगेक कारण जाऊन दी. देव आमकां कृपेन भरून दी हे आमी सवेळार मागया. सत्मंतान देवाक सर्पदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या अरसणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्या अस्मृताक आमच्या सुनिया जो पवित्रत्म्या विगर्भी संबोलो अंकवार बुरी ताम जन्मलो पोंस प्रतकाल तने क्रससले ताका कुरसार जडलो तो मेलो आणि ताका आम्ही केपिलो तो मेल्या मुदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांक जिवन जल्लो सरकार सोडलो सर पुदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेय तान जिव्या आणि मेल्ल्याची मुंस बी करून येतलो सत्मंता पवित्रत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पण सस्नाचे जिवीत आमेन. आमची कंत आमचो हुस्को तसेच आमची हरी एक गरज देवाक समर्पण आमची मागणी ताका भेटवया. बाप्पा पाप सैबान बिस्पानी आणि सूर यजकांनी त्यांच्या कळमीत नसल्या वावरा मरिफात पूर्वी सभा या संसारान फळादी करूं तुझे कृपेसो आधार दी म्हणून मागताव. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आणि सरकारी अधिकाऱ्यांनी सत नीत आणि भाऊ बांधवपण सदांच उकळून दरूंक त्यांच्या मतीक उजवाड दी म्हणून मागताव. आमच्या युवजणांनी आणि भुरग्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी सत्रायेन आणि बऱ्या मनान सांभाळून बरी जिणी जिवंक प्रेरण दी म्हणून मागताव. पिडे शिडे अनवरांक आणि अवगडांक वळख जाल्ल्या आमच्या भावा भयणीक सदांच तूं राखून वर. तांची सेवा करतल्या वैजांक नर्सांक आणि सर्वांक तुझ्या बसावांनी बर म्हण मागताव. बापा सगळ्या फ्रांसिस्कान कुटुंबाक प्रत्येक जावं सूर कापुजीन प्रात भावांचे तुझे आशिर्वाद घाल. तांच्या रिलिजियस बेसांत वावरांत आणि सेवेंत तृप्ती समाधान फावो कर. तशेंच तांकां तुजो सांगातला भय म्हण मागताव. कापुजीन प्रात भावांच्या मिसावान सेवेंत सुरतीनी सहकार कुमोक आणि मजत दिवच्या दानी पोषक आणि इतशींचेर तुझ्या कृपेसो शिवर वत. तांकां आणि तांच्या कुटुंबाक सांबाळ. बरी भलायकी यशस्वी जिणेंत विश्वास आणि बरवसो सडय म्हणून मागताव. सरस्परा आमच्या आमगाळा बापा तुझ्या पुतासो भोव लक्षल्यान आसिसच्या सांत फ्रांसिसान मोग केलो आणि तो आमकां एक आदर्श आणि मेल फांगत. ताच्या स्पिरितान बरोवंक जाय जाल्ली कृपा आमकां हरी एकल्यांक लाभय. अशें आमी वांजेलाची जिणी जियोवन तुज्या पुतासो म्हज्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितान साक्ष जावन जियोवची कृपा बरें मन तूं फावो कर हे आम्ही मागताव तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सरसना प्रासोबी तुकास देवो बोंदिता. तुवेंस दिल्ली देणी कालती आमची जिणी मोगांती समर्पिता. आमच्या वावरासो मोग आमच्या जिणयेचो त्याग आमच्या कश्टांचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता.
पुस्तक का फोड़ांसो कुर्ताम चावाऊरांसो सुख संतोष जिनियेसो तुम्हें समका दिवसो दयिल वो पुन्गे मुण मक्ता तुम्हें दिलें जीवी सरस ना प्रासो भी तू कास्ते वो पुंदिता तू वेंस दिल्ली देनी कल्ती अम चीजीनी मोगांति समर्पिता मुझा भाव भयणीनो मुझे आनी तुम्हें बलिदान सर्प दुवेदार देवा बापाक मानता तसले जाऊ म्हण मगात ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या नक्या पोषवेच्या देवा सर्वेश्वर मानून घेऊ प्रीतीच्या बापा भगवान फ्रांसिसान जेजूच्या कुर्साक कतकतीत मोगान वेंग मारली त्यास कुर्सास गुट संभ्रमून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमची काळजां मोगान लासोन आमचे दिसपट ते जिणयेंत कुर्साक वेंग मारूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमीती सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोरा कामचा देवा दीन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाचा देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरयेतां जल्म घेतलो कुर्साचे मरण ससून सासनाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबारा सो सर्वेस्पोर तू सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा जय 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 उन सर्गी तुका जय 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 सर्विस पोराचे नावी येता ताकाचे उन सर्गी तुका जय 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 उन सर्गी तुका जय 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 बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेस्परी जवन दस ते काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी करारचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत तें वरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार तासो गुट सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पोण आमी परगटता तुझा येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता हांव आनी हो जिबितासो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अके प्रितुमीचेर विस्तारलेलें तुजें पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्त तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार बोरये देवाचे मये संगाती बगेवंत झुजेची सोपती बगेवंत धर्मदूतां बगेवंत आसिसो फ्रांसीस सांत क्लारा पाद्रे पियो सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पाकां भोगस आनी आमकां ताळणे ओडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवडकी पदवी आली महिमा तुझी सस्नाचा सस्ना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एक वटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका वांटून घेऊया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काबूल देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुल देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती ही देवाची शेळी संसाराची आणि आमची पाप काढता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पहिली आम्ही सकड सुभागी प्रभुए
शिलुबिया सवले प्रार्थुया सर्वेस्परा आमचा मगाळ बापा जिजूची जीवी संपूर्ण येन आपले करून भगवान फ्रांसिस क्रिस्ती जिणयेचे नाव उसरणेन बलिष्ठ आधार दिवंक पावलो ह्या पवित्र संस्कारावरवी आमचे जीवित शुभ वर्तमानाचे शिकोणे परमणे मांडून हाडून आम्ही आमच्या पेल्याक जिजूच्या जिवितासो आरसो जावंक फावो क्रिस्तांच्या सुम्या वरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वेस्पर तुमका आशीर्वाद देव आणि सांभाळो आमेन आपल्या मुखा मळासो प्रकाश तुमचेर फांकोन तो तुमका माईपासान आणि काकुळतीन वागो दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालो आणि आपली शांती तुमका देव आणि सर पदवेदार देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रात्म्यासो आशीर्वाद तुमचेर देव आणि तुमचे सवे सदा असो वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धाडता देवाचे ओडुपकार मग जनो असिसो भगवंत फ्रांसिस आमचो घडणार आणि पत्रोनो आयच्या दिसा ताचे फेस्त आम्ही आचरसिसताना तुमका सर्वांक असिसच्या भगवंत फ्रांसिसचे बगी फेस्त मागता ताचे मजतीन देवाची विस्नार आशीर्वादां तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर मागता जीवन जीणी सुवार्थेची घेऊन दे कुरसायल्याची काढून मेठा क्रिस्ता खुशी दौरून ताका लागी सरशी आसीसीच्या फ्रास्का केलोय जेजूक तुझो बरवसो दुर्बोळ जिणी जिये जालोय तू क्रिस्ता आरसो आसीसीच्या फ्रास्का केलोय जेजू तुझो बरवसो दुर्बोळ जिणी जिये जालोय तू क्रिस्ता आरसो
करूं माया मोगा सेवा दीवन शान समदा सगल्यानो पू बेसाव तुदा सर्गीतावन आसीसीचा प्रास्कार केलोय जेसू तुझो बरवसो दुर्बोल जीनी जीएव जालोय तू क्रिस्ता आरसो आसीसीचा प्रास्कार केलोय जेसू तुझो बरवसो Nos cumple pia benedicta Virgo Maria Gloria Patri et Filio Spiritui Sancto Sic ut erat in principio Et nunc et semper Et in saecula saeculorum